थंय जेन्ना इलेक्शन जाताय न्हू, इलेक्शनाक जायते जाणांक जायते भाशेन प्रॉमीस करता, पूण जायते जाणांक कांयच कोना. तुका हांव मुगे ओडी सांगना, जेन्ना कोण तर लोक इसरलो जाल्यार देव तुका इसरना, जेजू आनी बालाकांड फॅमिली केन्ना इसरना. आनी म्हाका दिसना बाणाले लोक म्हाका इसरलो आयस म्हणून, बाणाले लोक बरोबर आहा. पूण थोडे कडेन जायते भाशेन थोडे जाण मनीस जायते फाटी अशें करून इसरता. पूण ज्या टायमाचेर हांवें केन्ना आश्वासन दिलें न्हू बाळाल्यांक, तें हांवें करून दाखयलें तेमकां. हांवें इतल्या तूं जाणा आसतलो, एक टायमाचेर हारेमांदार हे वयल्यान उदक येतालें तेन्ना एक मनीस बुडलो तो पासून हांवें बुडोवन काडलो त्या भुरग्याक. तेन्ना मोंत क्रूज, तेन्ना हांव म्हणटो एम एल ए आसना, तेन्ना मोंत क्रूज मोठो मिनिस्टर आशिल्लो. आनी तेन्ना बाबू नायकान तेमी सगळे आखे इंडियेचे बोडी हाडून मागीर रांपोण घालून सोदताले. पूण त्या टायमार मेळो ना तो, कित्याक तेका व्हडलो लोव आसतालो. आनी हांवें एकी बोड्डी मारून त्या मनशाक काडलो. आनी तो हारेबांद अशें करून उदक येता तें मागीर सगळें हांवें तो हारेबांद आतां कितलो डेवलपमेंट केल्लो चोय कितकोन जालें तें तुमी. आनी हांवें जेन्ना इलेक्शनाक बसलो तेन्ना सगळ्यांक प्रॉमीस केलो तितलें हांवें सगळें केलें. हांवें तेन्ना हें सांगलें हेका, म्हजे बरें एक एक्स सरपंच रेमी म्हणटा येयलो, सर आमकां जाता जाल्यार एक पार्कींग प्लेस करून दी म्हूण. आनी तेन्ना हांवें तो जागो चोयलो, म्हाका रेमीन दाखयलो अमको जागो आहा तो आमकां एक पार्किंगाक दी म्हूण. सो हांवें आनी वगत केन्ना रोखडें तें पार्कींग केलें. पार्किंगाक तेंकां जावं तेंगेल्यो मोटरसायकलो, गाडयो, सगळे वस्तू दवरपाक. आनी तें कितें पार्कींग केलें म्हणटा सगळे हॅप्पी आसले, इतू हॅप्पी आहाय ते. पूण हांव आतां आयकोता ते पार्कींग प्लेस तेंकां फ्री केलो ती, आतां थिंगा कितें येलें तें म्हणून पे पार्कींग कोरूया म्हणून. हें रोंग. सरकार म्हळ्यार सगल्या वाटेन आपूण सपोर्ट करता हेका लोकांक. सरकार म्हळ्यार जाता तितले आपूण तुगे सवलत्यो हें कोता, बरी सवलत दिता तुमकां. आनी जेन्ना हांव आसतना हांवें पार्कींग केलो ते प्लेसीक, तुम तरी आतां तरी तेंको तरी पेमेंट घेता जाल्यार हें रोंग. हें सारकें रोंग. कित्याक ती प्लेस जो तर तेन्ना तें तरी हांव पार्कींग कोना, म्हाका ती आज ही प्लेस ती वताले ते, कित्याक जावन प्लेस दवरनाय गोंयांत. प्लेस व्हरताय, प्लेस उबारताय. सो ही प्लेस पळया ती तेंगे बाळालकारांनी प्लेस ती बाळालकारां लोकांगे ती प्लेस, ती लोकांगे प्लेस ते लोकांक तेंकां हांवें तेन्ना तो एक सरपंच रेमी आहा तो येयलो म्हूण तेन्ना तेंकां हांवें पार्किंग करून दिलें तिंगा. आनी ते पार्किंग केलें तिंगा पयशे घेवपा जायनाय. हें रोंग. हें रोंग. हें मुगे सारकें रोंग. आनी हांव चीफ मिनिस्टराक उलयताय. चीफ मिनिस्टर सांगता, चीफ मिनिस्टराक हांव लेटर दितलो की हें पार्किंग पळय केलें न्ही, ती तेंगेली जमीन ती, आनी त्या लोकांनी मुखार मागलो म्हूण तेन्ना हांवें पार्किंग केलें न्ही. जेन्ना कोण आशिल्लो पारेकर आसलो तेन्ना चीफ मिनिस्टर. आनी तेन्ना हांव हें आहलो ना पारेकर आसना तेन्ना म्हाका उगड आसना कोण आहलो तो आहलो चीफ मिनिस्टर कोण. पूण तेन्ना हांवें तें पार्किंग करून दिलें तेंकां. तें पार्किंग केलो तें तेंकां पयशे घेतलो म्हूण दिवना, फ्री. आनी आतां सडनली आयकूं येता तेंकां पार्किंगाक पयशे घेताय म्हूण. हें रोंग. सरकार जरी तर चिंता लोकांचें जाल्यार हें पार्किंगाचेर पयशे घेवपा जायना.